नमस्कार माझ्या मोगाळ इश्टानो, तुमकां सगळ्यांक प्रितीज गोवन डिलायट्स आमच्या यूट्यूब चॅनलार स्वागत आसा। आयज आमी करया खापयाचें हुमण। त्याच्या खातीर हांवें हांगा एक वाटो खापी घेतल्या। ही खापी हांवें बरे पैकी उजरावन बरी साफ करून बरी उदकान धुवन घेतल्या। हातून आमी सगळ्यान पयलीं एक चमचो मीठ घालून घेवया आनी हे मीठ बरे पैकी हे सगळ्या खाप्याक लागून थोड्या वेळाक लागून सायडीन दवरया। उपरांत हांवें हांगा एक नाल्लाची सय काढून घेतल्या। ती सय आमी मिक्सरान घालून घेवया। उपरांत तातूंत हांव अर्दो कांदो असो उबो चिरून घेतला, तो घालून घेता। तातूंत मागीर आमी एक चमचो सुके कोथमिरेचे दाणे घालून घेवया। हातूंत मागीर हांव अर्दो चमचो हळदीचो पिठो घालता, एक चमचो मिरसांगेचो पिठो घालता आनी थोडीशी हातूंत आमी आमटान घालून घेवया। उपरांत हातूंत 1 ते 1.5 ग्लास उदक घालून हे बरें आमकां बारीक वाटून घेवपाक जाय। उपरांत कायलीन हांव एक चमचो तेल घालून घेता। तेल बरे पैकी गरम जातकच हांवें हांगा एक अर्दो कांदो असो बारीक चिरून घेतला, तो घालून घेवया आनी तो बरे पैकी आमी एकदां तळसून घेवया। बरो पैकी कांदो मोव जातकच तातूंत मागीर आमी वाटलेले आळण घालून घेवया आनी तुमकां कितले दाट कितले पातळ जाय ते प्रमाणे हातून आमी उदीक घालून घेवया आनी एकदां ते आमी बरें धवळून घेवया। तेका बरे पैकी असो बारीक खतखतो येतकच तातूंत मागीर आमी चवी पुरते मीठ घालून घेवया आनी मीठ लायिल्ले खापीत नुस्तें घालून घेवया आनी ते आमी परत एकदां बरें 5 मिनटाक लागून बरें शिजोवन घेवया। आनी हे पळया अशे पद्दतीन आमचे हे खापयांचें हुमण खावपाक तयार आसा। हे करपाक खूब सोंपें आनी खावपाकूय खूब रुचीक लागता। ही रेसिपी तुमी एकदां मुद्दम करून पळयात। जरी तर तुमकां ही रेसिपी आवडली जाल्यार प्लीज डू नॉट फॉरगेट टू लायक, शेअर अँड सबस्क्राईब माय यूट्यूब चॅनल। अशीच एक नवी रेसिपी घेऊन परत मेळूया। टिल देन कुक विथ जॉय अँड शेअर विथ लव। मोग आसूं आनी देव बरें करूं।